राज्यात सुरू आशिल्ल्या बेमोसम पावसान बरोच धुमाकूळ घाला। पावसाक लागून पुराय वाठारांतल्या रस्त्यांचे आनी गटार वेवस्थेचेर साबार प्रश्न निर्माण जाल्यात। जुवारी नगर सांकवाळ हांगा हाचीच एक देख पळोवपाक मेळ्ळी। Car cannot come here. MES जंक्शन कॉलेज जंक्शन ते बिर्ला हांगा जोडपी व्यस्त रस्ते आता जायत्या घातक फोंडकुलांनी भरिल्ले आसात। या मार्गावयले सगळ्यांत चड लुकसाण जाल्ले वाठार म्हळ्यार विविध हाऊसिंग सोसायटी कडेन वचपी क्रॉसिंग रस्ते जे व्हांवन गेल्यात। या क्रॉसिंगा वयल्यान PWDन हालींच पोरणी मुखेल उदकाची पायपलायन बदलिल्ल्यान हातूंत आनीक भर पडला। खणिल्ल्या वाठारांत चिखोल आनी फोंडकुलां भरून PWDची पोकी कामां उक्ताडार आयलीं। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख।